tu sum tu sanko asbukta sumya mandiratya riktana bulitan pitu kayao vukarak kaditao nitram kakumu purata nitram kakumu purata Patki somyami ayam tu jesasi kakutam chidayen tu dak pavonai monokami somya tu chibuki buksi tu amchi patki chini murtu suntu samka asbukta Sumya mandiratya vittanam Bulitan pito kayao Vukarak kandhitao Nitaram kakumun puratao Nitaram kakumun puratao Bapa che ani puta che ani povitratme che navi Amen. आमच्या समय जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म्या सो एक कोट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो ख्रिस्त ते मजा मोगाचा भाव बनिनो आईच्या पहिल्या वस्पान सां पाऊल कोलोसेगरांग बरोन तंका तो होगोल सिता कित्याक म्हळ्यार तानी जेजूची सुवार्ता स्वीकार केल्या उपरांत त्याच प्रमाणे जियोंक प्रयत्न केले आणि तांचो मोग दाखयलो एकामेका वयर सेवेंत तांणी आपलें जिवीत करशिलें आणि जेजूचो मोग तांणी समजून घेतलो आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजूचो मोग कितलो गे म्हणून कोण कोण गरजेवंत आसली तांकां समेस्तांक तो पावलो आणि तांकां ताणें गूण केलें तें देखून मोगाच्या भाव भयणो आयच्या मिसाच्या ह्या बलिदानांत आमी आमकांच जेजूक समर्पुया आनी संपूर्ण तरान ताचेर बावर्त दवरून मागया आनी आमच्या हर एका गरजांक खंडीत जावन देव पावता आमी थोडे बटी दुबावता अस्कत त्या देखून आमच्या पातकांची दूख धरया आनी हे मिसाचें बलिदान फावत बरी भेटोवच्या आमची काळजां आमी आयती करया पदकांची दूख धरून सांगता माग्या हांव पदकी सर्प द्वेदार देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवान सदां संकार म्हणी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवलागी विनती करात सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूं Kurka sumya ka kurka kurka krista ka kurka kurka krista ka kurka kurka sumya ka kurka Kurka kutka somya ka kutka kutka Prarthuyam Sarpadvedar devav amcha mogal bapav sar sampurna deni tuje taan upjatat amche kalja tuja mogan petai
आणि आमची भक्ती सडय अशे आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय आणि ती जतनायेन राख आणि मैपासान बाळगून दवर म्हण मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन सांत पावलून कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप देवाच्या कुशीन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान आनी आमच्या भावा तिमोतीन क्रिस्ता थंय कोलोसेंत आसात त्या भागेवंत आनी विश्वासी भावा भयणीक बरोवचें देवा आमच्या बापाची कृपा आनी शांती तुमकां लाबो आमच्या सर्व मागण्यांनी तुमचे पसून देवाक आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गां दिता कित्याक जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां असलेल्या भावार्था विशयान आनी सर्व भक्तां थंय तुमी सांबाळलेल्या मोगा विशयान आमी आयकलां ह्या दोनाय खातीर सरकार तुमकां एक भरवसो दवरलो आसा म्हूण तुमी जाणात नीज सुवार्थेचो संदेश तुमकां परगट जाल्लो तेन्ना त्या भरवशा विशयान तुमी जाणा जाल्यात जशें आख्ख्या संवसारांत तशें तुमचे मदें ही सुवार्थ पावोवन फोल दिता आनी विस्तारता देवाचे सुवार्थेचे देणें घेवन ताची खरी ओडवी कितें म्हूण तुमी जाणा जाल्यात तो वळतावन तुमचे मदें अशें घडत आयलां आमच्या सहा वावराडी एफाप्रासांतावन हें तुमी शिकल्यात तुमच्या आमच्या तर्फेन क्रिस्ताचो सेवक जावन आसलेल्या ताणें म्हजे थंय तुमकां आसलेल्या आत्मीक विश्वासा विशयांत म्हाका कळीत केलां देवाचें उतारें देवाचें ओडुपकार श्लोक तुजे काकुळटीचे सर्वेस परा आज आनी सदांकाल हांव विश्वासून आसा तुजे काकुळटीचे सर्वेस परा आज आनी सदांकाल हांव विश्वासून आसा हांव जाल्यार देवाच्या घराक लागून वाडटा त्या जैतुनांच्या रुखा सारको देवाच्या काकुळटीचेर आज आनी सदांकाल हांव विश्वासून आसा श्लोक तुजे काकुळटीचे सर्वेस परा आज आनी सदांकाल हांव विश्वासून आसा तुज्या ह्या उपकारांक सदांच हांव तुका दिन वाचतलो तूं भोव कणवाळो म्हणून तुज्या भक्ता मुखार परगडतलो श्लोक तुजे काकुळटीचे सर्वेस परा आज आनी सदांकाल हांव विश्वासून आसा हालेलुया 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 सर्वेस पराक जय जय दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस परान म्हाका धाडलां सर्वेस पराक जय जय हालेलुया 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 सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो सा लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ अर्थ सिनागोगांतलो भायर सरन जेजू सिमाऊच्या घरा गेलो थंय सिमाऊची सासूमाय कठीण तापान न्हिदल्ली आनी तिचे खातीर ताणी ताच्या लागीं उपकार मागलो जेजून तिचे सरशीन उबो रावून तापाक फर्मायलें आनी ताप सुटलो तक्षणच ती उठली आनी
तांची सेवा करूंक लागली. दीस बुडोवन येताना ज्या कोणागेर विविध पिडा रोगाची मनशां आसली तांणी सगळ्यांनी तांकां ताचे सरशीं हाडली. हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक गूण केली. साबारा भितरले देवसारी तूं देवाचो पूत म्हणून बोब गलीत भायर सरन गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जण आसले देखून जेजू तांकां बेश्टावन उलोवंक सोडिनातलो. दीस उजवाडतस नर मनीस नाजाले एक सुरे सुवातेक तो भायर सरन गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसले कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोण वसोनाय म्हणून ताणें तांकां आडावंक पळयलें. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, हेर शारांनी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करी जाय, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदेयाच्या सिनागोगांनी प्रसंग करीत आसलो. देवाचे उतर हें वकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशाच्या जीवनांत स्वाभावीक तरण जावचे एक वायट संगत म्हळ्यार कितें बरें म्हूण दिसता ताकाच चिडकोन रावचें. इंग्लिशांत एटॅचमेंट म्हणटात. आनी अशें तें कितलें बरें आसा तितलेंच करूंक प्रयत्न करचें, तातूंतसून धादोसपण भोगचें, थंयच संतोशान आसचें. आनीकय मुखार या, आनी कितें बरें करूंक जाता, म्हज्या जिवितांत वाडावळ कशी जावयेत, आत्मीक तरण, सामाजीक तरण या हेर संगतींनी म्हजी वाडावळ कशी जायचे हें आमी चिंतचें उणें. त्या देखून डॅवलपमेंट जाता संवसारार, पूण म्हजी ताच्या सांगता अभिवृद्धी जायना. त्या देखून साबार पटी आमकां एडजस्ट करूंक कश्ट जाता संवसारार. आनी त्या देखून आज आमी जेजूतान शिकचें कितें म्हळ्यार, जेजू थंयच बरें करना थंयच रावंक पळोवना. आनी लोकांनी ताका वत्ताय केली हांगाच राव तूं म्हणून, कित्याक ताणें जेजू थंय बरेंपण पळयलें आनी आमकां बरें जाता ओके दुसऱ्यांक जावचें नाका म्हणून चिडकोन रावंक प्रयत्न केले. पूण जेजू म्हणटा तांकां ना, हर एकल्याक देवाची बरी खबर पावो जाय, बरें कितें म्हणलें समजो जाय. त्या देखून आय हॅव टू मूव आवट ऑफ माय सॅल्फ, हांवें म्हजे तावणूच म्हजें म्हणलें कितें आसा ताचे तावण हांवें भायर सर जाय. त्या देखून जेजू शिकयतना म्हणटा, जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो आपणाकच इनकार करूं दी. म्हळ्यार कितें, थंयसर म्हजें म्हणलें कितें आसा, हांवें म्हाकाच बरें जाय जाय, हांवेंच बरें जाय जाय, हांवेंच वाडावळ जाय जाय, हांवेंच अभिवृद्धी जाय जाय, आनी तांचोच तूं ददोसपण भोगचें, हेरांचें बरेंपण सोदिनासतना जियेवचें, असलें चिंतप सोडी जाय. त्या दाळा मात्र दुसरें बरें जाताना म्हजेंय बरें जाता, आमी सक्कड सांगाता वाडतांव. आनी देव कितें आशेता, देव एक बरें कुटुंब बांदूंक आशेता आमचे मदें. ह्या संवसारांत एक देवाचें कुटुंब, आनी तें कुटुंब बांदूंक आमी आमचेंच म्हणलें जें स्वार्थाचें चिंतप आसा तें सोडून सगळ्या संवसाराक देवाची बरी खबर परगट जाय जाय. त्या देखून हांवें म्हजें तावण भायर येवन कितें बरें करूंक जाता एकामेकाक तें करी जाय म्हूण आशें जाय. त्या देखून आयच्या पयले वचपांत सां पावलो कोलोसेकारांक होगोळसिता, कित्याक ते तांचेच मदें रावंक नात. तांणी देवाची सुवार्ता परगट केले उपरांत कितें तांच्यान बरें करूंक जाता एकामेकाक, आनी भावार्थ कशें घट दवरूंक जाता तें मात न्ही सरकार आमकां इनाम आसा, सस्नीक जिवीत आसा म्हणल्यार बरवशान तांणी जियेतना एकामेकाक तसो संतोश वांटलो आनी बरें करीत ती गेली. अशें आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणो क्रिस्ताची पाटलावदार जावन आमचें मात्र बरें जाय जाय, हांगासरच बरेंपण जाय जाय म्हणचें सोडून आमी सगळ्या संवसारार
देवाचे बरेपणाची होगलीक आणि स्तुती जाई जाई म्हणून आम्ही आशेव्या आणि असे आमच्या जीवितातान कितें बरें करूंक जाता देवाची सुवार्ता मोगा मुखांत्र सेवे मुखांत्र परगट करूंक जाता ती करूंक आमी प्रयत्न करया आमेन खानी को आडनाया सुबेस पुरा स्वीकार करतू दई येर स्नारा कानी को आडनाया सुबेस पुरा स्वीकार करतू दई येर स्नारा सुबेस पुरा देवा सृष्टी रसनारा भेटयता तुका मुंडू वाचो मुझा वावरा केलो प्री तुम्हें दिलो जाऊ तो हमका जीवित दिवसो कानी को आडनाया सर्वेस पुरा स्वीकार कर तू दये येरसनारा कानी को आडनाया सर्वेस पुरा स्वीकार कर तू दये येरसनारा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आनी आमच्या खेपोस्तिका देवा श्रीस्पोर म्हणून जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडे रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णकायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस पुरात उभारता सर्वेस पुराक आमच्या देवा दीन वासूया वय अशी आम्ही करू फावो सर्वेस पुरा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर काळी आणि सर तई आम्ही तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रचलें ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेचीं केली ह्या खातीर सगळ्या रचना सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारान मेळिल्ली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोषान आम्ही निरंतरी तुझी स्तुती गायता पवित्र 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 दळपरासु सर्वेस पोरतू सर्गानी संसार पुरला तुझ्या वैभवा उसर्गी तुका जय जय सर्वेस पुराचे नावे तुका जय उसर्गी तुका जय बापा करोस तू पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आणि सासनिक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सोने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनशां पसत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासाक करा. बावडतो सो गुट परगटूया सुमियाची सू तुझे मोरण आम्ही समारता तुझे पुन जीवन पुनामी पुरगता तुझ्या बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सोडवण्याची कालस तुका समर्पित तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समेजतांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्य प्रतिमेचे विस्तार तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे आजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पणसो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेळ्ळ्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे मये संगती भाग्यवंत झुजे भाग्यवंत ताणी सर कळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजूत पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन. आमच्या संवसारांत आमच्या बोवारी आणि आमचे थंय सदांच जेजूचे राज देवाचे राज येऊ दी म्हणून मागून जेजून शिकयलेले मागणे आता सांगता माग्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येऊ तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बघोस आनी आमकां कळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणी आमच्या सरंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवो शणतल्यांक आमकां तुजे उदार कोंकणीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय सोमिया पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमच्याही सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळगे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळगे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे चिरये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पळयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे उतरेची म्हाका फोना तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळ जेजू, तूं भोव पोवीत सक्रमेंतांत खरोस हजर आसाई म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तूं परस तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदीकन्स हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. म्हजो ताळो दिसता तूं म्हाका दैविका तुजो तुरी सोमिया आयक म्हजो ताळो दिसता प्रीतीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां ददोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रतिमोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्या आमच्या भाव भयणीची साखरी करूंक आमची उमेद सडत वसो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसू आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वसोनयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे दुःखा. मंत्री साहेबिनीचे नवेन ये बाळ मरिये सरस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विसून काडली आनी साबार देण्यांनी तुका निटयली. ह्या खातीर आमी तुजे संगता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्घां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिनयेन सोडोंदराची आवय जावन मनशाकुळाक तुवें व्हड सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार भावडता. हांव सोम्याची चारणदासी म्हूण प्रसारून तूं देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिनयेन पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिनी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां मागोवन धाड. आमच्या कुटुंबान मोग एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबान संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे मोरये तुजे बरी कालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पळो दिवन
त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर, आमच्या कश्ट दुखांत विघ्न आणवारांत आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागोवण दी. ये बाळ मरिये, तुका फुलां अर्पून आमी तुका मान करता. कशीं हीं फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारे प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्याचो आनी शेगुणी जिनेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण आमी मागता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पोवी जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमशितां तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वयटांतले आमकां निवार. नमाण मरिये कुर्पेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेज भगवंती मरिये देवाचे मये आमो बापुयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाण मरिये कृपेन भरले समेत जे सांगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेज भगवंती मरिये देवाचे मये आमो बापुयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाण मरिये कृपेन भरले समेत जे सांगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेज भगवंती मरिये देवाचे मये आमो बापुयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक स्वादीत सतान सदां सर्वता. आमेन. ये बाळ मोरये आमा पसोत विनती कर. नमः क्वारमोरि देवपुताची माई पोडव्याची राणी आमची भूषी खाई आमची मायमो धाक आमका मुखान वाग देव पिरांती वाड जीसुस सरशी पागो मुखार पुत्रा सुवे अंकवार मुर्य शिरुवाती आमका बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे. आमेन.